देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक जेजूच्या एका उल्या कस आपलो कसब या आपलो वावर सोडना इल्ले शीस जेजूच्या कश्टा मोरना उपरांत ते निराशी जाल्ले भियान आसले शीस परतून तांच्या कसब करूंक या वावर करूंक ते फाटी वेतात त्या वेळार पुन्हा जिवंत जाल्लो जेजू तांकां भेटता आनी आपूण पुन्हा जिवंत जाला म्हणून तांकां कळीत करता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, देवान ताच्या शिसांक विंचलेले जावन आसा ही सताची शुभ वार्ता परगट करूं. देवाच्या राजाची बोरी कोबार परगट करूं आपूण आयला हर एकल्यांक सासणाचें जिवीत दिवच्या पासत. कोणें मुजेर भावार्थ दवरला तांकां सर्गींच्या राजाक योग्य जायशें हें जालां म्हणून हें परगट करूंक असो जेजू क्रिस्तान ताच्या शिसांक विंचलेलें जावन आसा. आयच्या पयल्या वचपांत आमी जर तर पळोवंक गेल्यार जुवांव आनी पेद्रू कितले ते धैर्यान बोरतात पुन्हा जिवंतपणाच्या सक्तेन ते भायर वेतात थंय आमी पळयता त्या सिनेगोगांत निती सापे उजीर धैर्यान ते शुभ वार्ता परगट करतात आनी ते सांगतात सोडवून दिवंक शकता एकच नांव ते जेजू क्रिस्ताचें नांव मात्र. या नांवा शिवाय दुसरें खंयचेंय नांव म्हाका आनी तुका सोडवून दिवंक शकना. अशें धैर्यान ते क्रिस्ताची शुभ वार्ता परगट करतात. कित्याक गे म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचे पुन्हा जिवंतपण तांणी पळयलां. जेजू आसा. जेजूच्या त्या पुन्हा जिवंतपणाच्या भरवशान हर एकल्यांक ही शुभ वार्ता ते परगट करतात. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, जेजू क्रिस्ताचें पुन्हा जिवंतपणूच आमचो भरवसो जायचो. या भरवसो हे जर तर पुन्हा जिवंतपणाची सकत जर तर म्हाका आनी तुका कळीत जाल्यार खंडीत खालत्यांक देव ते कळीत करता. कळीत जाल्यार क्रिस्ताच्या मेटांनी आमकां चलोवंक जाता. क्रिस्ता खातीर आमकां रावोंक जाता. पवित्रपणाचें जिवीत आमकां जियोंक जाता. नाजाल्यार जायना. नाजाल्यार आमी परतून आमच्या त्या पोरण्या कामाक आमी फाटीं वेता मोगाच्या भाऊ भयणीनो. आमी तेंच करनासता. पूण देवान म्हाका आनी तुका विंचलेले आमी त्याच कामांत आमी मग्न जायचे म्हूण न्ही. पगार क्रिस्ताच्या मेटांनी आमी चलोवन क्रिस्ताक हर एका वेळार आमी उखलून दवरूंक असो म्हणून देवान म्हाका आनी तुका विंचलेलें जावन आसा. देखून हे पुन्हा जिवंतपणाचो नवो भरवसो मात्र आमकां असल्या धैर्यान आमकां भरता. आमचें पोजिशन आमकां कळीत करता. आमी कित्याक आमी विंचलेलीं जावन आसा. आमी विंचलेलीं जावन आसा ह्या संवसाराचें काम करूंक न्ही, पगार सर्गीचें काम करूंक देवान आमकां विंचलेलें जावन आसा. जायतल्या जाणां थडावत क्रिस्तांवांक आमकां विंचलेलें ह्या पासून सर्गीच्या राजा खातीर वावर करूंक आमकां विंचलेलें जावन आसा. आनी ही सताची शुभ वार्ता परगट करूंक आमकां विंचलेलें जावन आसा. पूण आमी न्हिदल्यात. थोडे तांच्या वावरांत पडटून तांच्या कसबाक फाटीं गेल्यात आनी थोडे न्हिदल्यात. तांकां खबर आसना. पूण मोगाच्या भाऊ भयणीनो, पुन्हा जिवंतपणाचो हो संदेश ह्या जेजू क्रिस्ताचें पुन्हा जिवंतपण आमकां नव्या भरवशान आमकां मुखार व्हरता. मात्र न्ही, आमकां बळ दिता, आमकां धैर्य दिता आनी ह्या हो पुन्हा जिवंतपणाचें कितें जेजू जाला हें सगळ्यांक परगट करूं. कित्याक म्हळ्यार जेजू थंय तुजें आनी म्हजें जिवीत आसा. जेजू थंय म्हजें आनी तुजें सोडवण आसा हें आमकां कळीत करता आनी हेरांक हें आमकां दिवंक खंडीत देव आदार दिता. आमेन.